इश्टानो, वो वेळ शिपेंतली मोतयां आयकुचो. दुसऱ्या महाझुजा वेळार अमेरिकेच्या कांय सैनिकांक जपानच्या सैनिकांनी कैदी केले आनी झूज संपतच झुजाच्या नेमा प्रमाणे कैद्यांक सोडून दिले आनी ते कैदी पाटी अमेरिकेक गेले. आतां त्या कैदी भितर दोग जण इश्ट आसले आनी 50 वर्सां उपरांत 1990 आनी 5 वर्सां महाझुजांत वांटो घेतल्या कैद्यांचो एक मेळावो आसलो, गेट टुगेदर. तेन्ना हे दोगी जण इश्ट पाटी परत मेळ्ळे. अशें उलयतना एका कैद्यान आपल्या इश्टाक विचारलें, तुवें त्या जपानच्या सैनिकांक बक्षिला वय? तेन्ना तो दुसरो कैदी म्हणटा, कितें म्हणलें? बक्षूंचें? हांव तांकां केदींच बक्षूंचो ना. जें कितें त्या वेळार घडलें तें हांव विसरूंक शकना. तेन्ना हो पयलो कैदी म्हणटा, तशें जाल्यार तूं आजून तांचो कैदी कसो तांचे बंदखणींत आसाय. तुका आजून सुटका मेळूंक ना. पळय, दोगी जण कैदी जाल्ले, बंदिवान जाल्ले, पूण एकलो तो राग घेवन बसला. जरी तो आतां भायर आसा, ताका सुटका मेळ्ळी आसा, पूण ताच्या मतींतल्यान ताका सुटका मेळूंक ना. ताची मत आजून गुलाम जाल्ली आसा त्या रागान. आनी हो दुसरो सैनीक तोय आतां मुक्त जाल्लो आसा आनी तो कुशाल जियेता आनी तो त्या जपान सैनिकांचो राग घेवन ना. कितें जालें तें जालें. कित्याक झुजांत ह्यो गजाली जाताच. कोण जिखता, कोण हारता. कोण जिखता ते हारलेल्या सैनिकांक कैदी करून व्हरतात. हें सगळें झुजांत घडटा. ह्या एका ल्हान घडितांतल्यान एक म्हत्वाची गजाल आमी शिकूंक आसा, ती म्हणजे आमी तो राग घेवन जियोंक उपकारना. आतां पळया, 50 वर्सां तो कैदी आजून जपान सैनिकांचो राग काळजांत घेवन जियेता आनी तो राग ताच्या काळजांत घडये वाडत आसलो जायत वा आसा तितलो जायत, तो उणो जालो ना. आनी हाका लागून कितें जाता? जिवीत कोडू जाता. राग म्हणजे कंप्युटर भाशेन सांगचें जाल्यार वायरस. आतां पळय, कंप्युटर जावं लॅपटॉप जावं, ताका वायरस लागचो न्हय म्हणून आमी एंटी वायरस एक सॉफ्टवेअर घालता आनी ते एंटी वायरस आडयता. आयलो जाल्यार आमकां सांगता वा ते वायरस ते काडून उडयता, डिलीट करता. आनी हे एंटी वायरस आसा ते अपग्रेड करचें पडटा. ते एकदां घालें तशें पावना. ते एक 15 दिसांनी एक फावटी ते अपग्रेड करूंक जाय. तर आमच्या मतीन दुसऱ्यांची तिडक मारता आनी तिडक आसली मागीर राग येता. राग असलो सूड घेवपाचें, रिवेंज, असले सगळे भावना आमचे भितर भरतात, कोडसाण भरता. तर हाका एंटी वायरस कितें? हाका एंटी वायरस म्हणजे बक्षाणें. जेन्ना तूं बक्षिताय तेन्ना तूं जिखताय. जीख तेन्ना तुजी जाता, जैत तुजें जाता. जेन्ना तूं राग घेवन बसताय, कोडसाणीन भरताय, तूं हारताय. हें आमी शिकूंक जाय. अशें आमी चिंतिना. तो आमकां दिसता आमी राग घेवन बसले म्हणटा आमी जिखतले. ना, राग आमकांच सकयल व्हरता. पयले सुवातेर आमचे कुडीची भलायकी पाड जाता. मतीक शांती ना.
कितेंच करूंक मागीर मन येना आनी मतीची भलायकी पाड जाता. ताचो परिणाम कुडीचेर पडटा, आख्ख्या जिविताचेर पडटा आनी मागीर सगळें जिवीत कोडूच कोडू जाता. म्हणटच आमी कोणाचो राग आमकां जर आयलो तो चड काळ आमी दवरचो न्हय. जाता तितले बेगीन तो राग भायर घालचो, तांकां भोगसूंचें. तांकां भोगसाणें फावो वा ना फावो ती गजाल वेगळीच. भोगसाणें दिल्ल्यान आमचो दुस्मान बरो जातलो वा बरो जावचो ना तें आमकां खबर ना. पूण भोगसाणें दिल्ल्यान आमकां जायतें बरेंपण मेळटा. देखून आमी आमचेच खातीर हेरांक भोगसुया, खुशाल रावुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.